आयज सर तुमची मिटींग जाली. स्मार्ट सिटीची स्मार्ट meeting झाली. सिटीचेर. संजित रॉड्रिक्स कडे चार्ज दिलाय. काय बदल अपेक्षित आहेत आणि आज मिटिंगमध्ये काय ठरलंय? सगळ्यात पयल्यात पयलीं आमी स्मार्ट सिटीचो एमडी जो आशिल्लो हाजो चार्ज आमचो आयएएस संजीत रॉड्रिगीस हाजे कडेन दिला, कारण खूब दीस जाले एक्चुली हांव तितूर पळयतालो चेंजीस जातले म्हणून, बट त्या पद्दतीत काम फुडें वचना जालें. संजीत is a experience, जाका सीसीपी हँडल करून खबर आसा, जाका जीएसआयडीसीचे अमृत मिशन, बाकी जीएसआयडीसीतले पणजीतले सगळे प्रोजेक्ट ताणें हँडल केला. अमृत मिशनाचेरूय तेणी काम केलां. त्या खातीर पणजीतले एवरीथींग, म्हणजे ईच अँड एवरीथींग तो जाणा. हाज्या खातीरच संजीत रॉड्रिक्साक स्मार्ट सिटीचो सीईओ म्हणून हाडलेलो आसा. स्मार्ट सिटीचो सीईओ हाडटा आसतना आज मिटींग हांवें सगळ्यां कडेन, ऑलमोस्ट म्हणजे सगळे कॉन्ट्रॅक्टर्स, स्मार्ट सिटीचो कॉन्ट्रॅक्टर्स, अर्बन डेव्हलपमेंटचे कॉन्ट्रॅक्टर्स, सिवरेजीचे कॉन्ट्रॅक्टर्स, डब्ल्यूआरडीचे कॉन्ट्रॅक्टर्स, प्लस कन्सल्टंट, ताज्या भायर आमचे हेड ऑफ the department, ह्या सगळ्यांच्या बरोबर मिटींग केली. तांकां तेंचे रिलेटेड इश्यूज जे आशिल्ले ते सगळे रिलेटेड इश्यूज रिजॉल्व केले आनी तांकां फास्ट ट्रॅक करून 24/7 काम करपाचें इन्स्ट्रक्शन्स दिलां. टील 15th of जून पर्यंत जी कनेक्टिविटी ना त्यो सगळ्यो कनेक्टिविटीज दिवपाच्यो. इंटर डिपार्टमेंटल तेंचें काम जर कितें उरता आसत जाल्यार ताका शॉर्ट टेंडर काडून तें काम कंप्लीट करपाचें आनी single point contact is Sanjit Rodrigues and we have given the full powers also to Sanjit Rodrigues. ताणें एकट्यानूच बाकीची सगळी डिसिजन्स जी आसा ताज्या रिलेटेड ही घेवन सगळ्या जाणांक इन्स्ट्रक्शन दिवपाचें आनी 24 तास काम करून तीन शिफ्टींनी काम करपाक लायलां. सगळ्या जाणांक एडिशनल लेबर फोर्स जो जाय तो घेवपाक लायला आनी त्या प्रमाणे तिनूय शिफ्टींनी काम चलोवन आमकां म्हणजे मेजर काम जितकी आहा ती सगळीं कामां जाता तितके बेगीन पुराय करपाचें इन्स्ट्रक्शन दिलां. हांवूय स्वता इन्स्पेक्शन जे आसा पळय न्हू, हेजे टायम टू टायम रातचे दिसाचे सगळें इन्स्पेक्शन करून ती काम पुराय करून घेतलो, जेणे करून आमकां जो भंय जो आशिल्लो एक, म्हणजे रोड काही बाबतीत जे केल्या ते सिंक जावपाक शकता, कारण मेजर सिवरेजीची पायपलायन्स घातलेल्यो आसा. ताज्याय खातीर आमकां कितें प्रिकॉशन्स घेवची पडटली ताजी खबरदारी दवरपा खातीर, म्हणजे तेजी इन मेजर जर आमकां कितें करचें पडलें आसत जाल्यार तें आमकां करपाक जाय, ताज्याय खातीर इन्स्ट्रक्शन्स दिल्या. आनी इवन दो आत्तां जर आमकां कितें शॉर्ट टेंडर्स काडची पडली आसत जाल्यार ती शॉर्ट टेंडर्स काडपा खातीरूय ताका पावर्स आनी इन्स्ट्रक्शन्स दिल्ली आसा. म्हाका खात्री आसा की येता त्या दिसा भितर मेजर चेंजीस स्मार्ट सिटीच्या सगळ्या कामांनी हे आमकां दिसतले.